गोंयात वाढले सायबर क्राईम. वीज बिलाविषयी बनावट व्हॉट्सअप संदेश धाडून गुन्हेगारांनी लुटले ज्येष्ठ नागरिकांक. म्हादयविशीं गोंय आतां कितेंच करपाक शकना हें कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्याचें उलोवप. म्हळ्यार एव्हरीथिंग इज फेअर इन लव्ह अँड वॉर म्हणटा माविन. जाल्यार मुख्यमंत्री म्हणटा कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्यांक जाय तें उलोवनी. म्हारगाय भत्तो आनी पगारा खातीर भौशीक बांदकाम खात्याच्या कामगारांनी केलें आंदोलन. फाटल्या 25 वर्सां सावन सेवेत आसूनय आमकां कायम कित्याक करिना सरकार. कामगारांनी उक्तायली तिडक. सांगे पणसुले मळच्या बेकायदेशीर चिरे खणीर खण खात्यान लायिल्लो 1.5 कोटी रुपयांचो तालाव 60 दिसांत भरपाचे उच्च न्यायालयाचो आदेश. लाडली लक्ष्मी येवजणेच्या लाभार्थ्यांकडल्यान भाजपाचे एजंट घेतात कमिशन. 2 लाभार्थ्यांकडल्यान 50,000 रुपया कमिशन घेतिल्ल्याचो गोवा फॉरवर्डाचो आरोप. आणि 30 जानेवारी ते 8 फेब्रुवारी मेरेन जातलो गोंय सरकाराचो लोकोत्सव. कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन केली लोकोत्सवाच्या कामाची पळोवणी.